गोंयचे पारंपारीक वेवसाय जे पयलीं मूळ गोंयकार करताले ते वेवसाय आतां भायल्या राज्यांतल्या लोकांनी येवन ताब्यात घेतल्यात. देखून भायल्या लोकांचें गोंयांत दुबळ जाल्लें आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयलो. राज्य आनी केंद्र सरकार तरणाट्यांक उद्देजक करपाचो आनी उद्देजकांक आदार दिवपाचो यत्न करतात. तरणाट्यांनी नोकरे फाटल्यान वचचे परस स्वता वेवसाय सुरू करपाचो तरी विचार करचो अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. आमी ल्हान बिझनेसाचो सुद्दां विचार करपाची गरज आसा. आमी तो जर बिझनेसाचो विचार केलो ना जाल्यार आमी केन्नाच बिझनेस करूंक शकचे ना. म्हणून आमचे जे सगळे ट्रेडिशनल बिझनेसीस आसले, जे पयलीं मूळ गोंयकार करताले, ते बिझनेस सुद्दां सगळे कोणी तरी खंयच्या तरी बाकीच्या स्टेटींतल्यान येवन ते बिझनेस हे तेंच्यांनी आपूण तेंच्यांनी टेक ओवर केले. म्हणून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, बिझनेस खंयचोय ल्हान आसा, बिझनेस खंयचो बारीक आसा, बिझनेस खंयचो तुच्छ आसा हाजो विचार करचो न्ही. तो बिझनेस सपोर्ट करपा खातीर तुमकां जो सपोर्ट जाय, सपोर्ट यांत्रीक कशा दृश्टीन सपोर्ट जाका आमी म्हणटा, तुमकां कदाचित फायनान्शियल सपोर्ट जाय, तुमकां कदाचित टॅक्नॉलॉजी वायज सपोर्ट जाय, तुमकां कदाचित आमी म्हणटा की लिगल सपोर्ट जाय, तुमकां ट्रेड आनी मार्केटींग हे कळपाक जाय. म्हणून आयचो प्रोग्राम आसा. एक तर आपूण नोकरी करची आनी नोकरी करची ना जाल्यार तेणी आपूण बिझनेस करचो आनी आपल्या कडेन जी स्कील आसा ती स्कील वापरून बिझनेस करचो. Being a Goa is a touristic state, there is a various opportunities is available की आमी जेन्ना आमी अशा पद्दतीची बिझनेस करपाची भावना तकलेन दवरतले तेन्नाच हें पॉसिबल आसा. आनी आमी यंग भुरगे जे आयज आयटीआयनी शिकता, जे आमकां प्लंबींग कॉन्ट्रॅक्टराची गरज आसा, आमकां इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टराची गरज आसा. जे आज सोदले सुद्दां जरी आसत जाल्यार आमकां प्लंबींग कॉन्ट्रॅक्टर मेळना, आमकां इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रॅक्टर मेळना. ओके, आमकां हे जर खंयसर करतले आसत जाल्यार आमी काम सुरू करपाची गरज आसा. स्मॉल स्मॉल बिझनेसीस आमी सुरू करचे, ज्या निमित्तात म्हणजे निदान नवीन यंग एंटरप्रिनर्स तयार जावपाक जाय, जेका हँड होल्डींग आमच्या अंडर the ramp scheme आमी हे सगळे प्रोवायड करता. The entrepreneurs, they are ready to hand hold you, कसो करपाचो, कितें करपाचो. म्हणजे आमी एंटरप्रिनरा कडेन लावन दिता, तेय तुमकां जे आसा पळय न्हू मदत करपाक तयार आसा.